आनी कितें म्हण पळयतात प्रसाद म्हण लायतात पूण हांव तुका एक सांगता आमी हांव लायता फकत प्रसाद कितें अशें एक एक देवाचे मनाचेर बावर दवरून एक प्रसाद जालो इतलेंच मनां दत्ता आनी हांव सदमता हांव हेजे मुखार सक्सीड जातलोच म्हूण कितें हे प्रसाद म्हणटा आमी घेताय तूं सदमशी हे गाडया बोले ते आमगे ना ते आमगे घराण्याक ना ते आमकां नाच आनी हांव ते मानीत ना कळना ती सगळी फोट कळना की थोडे हांव सांगता तुका अशे मनीस वचप शेजार शेजारी झगडताय ना शेजार आसताय ते मागीर गाडया बोले वचप म्हणजे भुरगेपण हांव जाणा गाडया बोले वयतरी ते म्हाका अशें करून तांदूळ बिंदूळ उडोवन कितें आशी उडोवन कितें सांगप तुगे कितें तुजेर काणयेन भूत चडयलां तुजेर कितें जादू करून घायला तुजेर हें केलां कोण जायत तो एक सांग म्हाका कणात देरां पणस बी आहा कणात देरां तुमगे शेजाऱ्या माड बी आहा आसतलोच न्हू तेन्ना आसत तो ते मी केला ही असली काणी हांव सांगता तुका अशी जावन मागीर शेजार झगडोक बोडको फोन घेवप तेवूय हांवें पळयलां आनी असली तूं हांवें पाट घेवन हांवें तेंकांय सांगलां तूं म्हाका व्हराय ते गाडया बोलेक म्हण हांव सांगता म्हणून आनी हें तुम आयकनाकाय थोडे बर म्हणजे आयकले ते जाग्यार पडले थोडे अजून झगडयत आहाय हांव जाणटो जायतेलो ती झगडत आहाय त्यांची मनां ते साम भितर गेले कडेन ते आमच्यान कशें काडूं आतां ना जाल्यार तूं आतां काड आनी देवा बोले वच आनी माग देवा म्हजी पोटभर आनी एक 10-15 दीस उपास राव तूं जितू रावंक शकता तूं देव आस म्हूण मानूच कोण आसा आनी कितें तें आमकां कोणाक खबर ना कळना आनी हांव त्या तरेचो इम्प्रूव कांय ना मुगे करेज हांव कसोय केल्यार हें जावची ना आनी तितू मध्ये मुगे एक दोग फ्रेंड आसले एक एंटनी जॉर्ज म्हणटो आनी एक गुदी उटूश गुदीन तो लँड सर्वे आसलो तेंचे वरवीं म्हाका जायती तेंचे मोरली सपोर्ट मेळ्ळो भिनाक तूं वच फुडें म्हणून एक एंटनी जॉर्ज आनीक एक वो कोण एक जासीद गुदीन म्हणून ते उटूश म्हणटाय आमी अजुनूय बरो आहा तो मातसो जाणटो सोड म्हणजे ल्हान तो तरी आसता तो जाणटेपण जालें तेका एंटनी जॉर्ज म्हणटा बरो आहा आनी बरो भुरगो बरी काळजाचो तेणें म्हाका अशें करून मोराल दादीन खूब सपोर्ट केलो भिवपा गरज ना वच फुडें आनी हांव ते हेजेर हांव आज आसा अजुनूय तेंची आनी म्हजी साम कशी आहा खूब हांवें हेल्प केल्ले नाच जावन गेले म्हणजे कॅट करून ना गेले हो कोण अशें म्हणपा जालें पूण हेंकां हेल्प करना आना तेंगे आनी मुगे सामकें स्ट्रॉंग आहा एक उटूश गुदी आनी एक एंटनी जॉर्ज मळ्यांतलो आनी उटूश गुदी म्हळ्यार सांतिनिजचो हे सारके म्हजे मनांतले आहाय सारके कित्याक तेंका म्हाका हें केलें तें म्हजी साम मनां वयल्यान तें केन्नाच हांव विसरना. सर तुमी एक उताराच्यान चढाव पयलो हय तुमच्या मिसेसाचो कितें हातभार आशिल्लो आवयशी फूल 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 सामको फूल तूं आनी ती ना जाल्यार हांव आनी काबार तिसरो सपोर्टर तो ती मेन हरी म्हणल्यार आतां तुका हरी म्हणल्यार म्हणजे आतां वेडिंग एनिवर्सरी कितल्या आसा ती 62 माय गॉड आं पळय ते म्हाका खूब सपोर्ट आहा खूब म्हणजे ते हेजेरूच हांव आज असो म्हणला आतां ती वांकडे तिकडे जाला ती मातशें हें करी जशें आमी जोत कशें म्हणटाय हें तुजें रंगांव तें तुजें रंगांव अशें तशें ते खूब सपोर्ट आहा सामको फर्स्ट ते सपोर्ट सारको तुमी जेन्ना लॉसान वयताले हताश जाताले तेंचो कसो आसतालो तुमकां सपोर्ट कितें तुमी जेन्ना अशें डावन जाताले पळय आयज लुकसाण जालें ना म्हाका कशें डावन म्हणजे कशें सांगतो कोण सस्पेंड जाले डिसमीस जाले कोण आनी कितें जाले तेंकां हांवें जर सपोर्ट केलो न्हू त्रास म्हाका जायी पूण म्हाका तेजें हें जायना आसलें खूब त्रास जायी खूब हांव लोकां कडेन उदार हाडी हें करी तें करी पूण 1982 सावन हांवें मातशें तें हें केलें आनी तेवूय मनीस मातशें सुदरले आनी तेन्ना सावन मुगेलो मातसो चडत गेलो 82 कमी केली आनी ती उदार आहली ती 800 हांवें पळयली आनी दिता काय मो कळें दिल ना
1982 तो लॉंग बुक हांवें अशें करून धरलो पिंजलो आनी म्हगे रीज बाराच्या बुकार लासलो. आतां हेंच्याकडे पयशे मागचे ना. तेन्ना पळय तेन्ना अंदाज म्हण कितें म्हगेलें बिल आहलें हें आहलें तुजे सारकें घेवन कोणा 5,000 दिल्ले तेच सारकें घेवन गरजे लावन 5,000 दिल्ले म्हणजे उणें उणें 55,000 सुमार आहलें. 82 तेज्या वयर वयर तेन्ना कितें तेन्ना 1.5 रुपये बियर आतां 110 रुपये बियर. हय अशें अशें तें सोड अशें तें म्हणजे तो हिंचो तरी म्हाका हिंचो तरी कोणा तरी आशिर्वाद आसलो काय कसो म्हाका कळना. कित्याक हांवें जें कर्म केलां तेजें म्हाका फळ मेळ्ळां. कळ्ळां. हांवें मागीर तांकां केन्नाच तांकां विचारना अरे तुवें दिवपा हांवें दिलें ना केन्नाय विचारना. सांगल्या प्रमाणे तुम्ही सोशल वर्क म्हटले काम केले भितर निस्वार्थ भावना हांगासर निस्वार्थ भावना इनबिल्ड कशी डेव्हलप झाली ती आम्ही डेव्हलप कशी करप सर करत ते फक्त मनाची घटसाण धरूं जाय. परवो ना लोकांय वाच तुका आतां सांगलां तुजे बोले कोणूय आयलो तूं जर तुज्यान काम करूं जायना नाका करूं जाता जाल्यार कर. कित्याक कळ्ळें जाल्यार तुका एक सॅटिस्फॅक्शन मेळो शकता. म्हाका जाल्यार मेळटा पूण तेजी पाड घालूं जायना. तें बाबा हें काम करनाका हांव तेगे भायर उडय नाजाल्यार तेड पयशे घे अशें म्हणपाचें केन्नाय करनाका. कळ्ळां. आनी तेका लागून हांव आज हिंगा आहा असो. हांवूच न्हू म्हगे भुरगीं जावं म्हगे व्हडलो चलो तर तूं सांगलें जाल्यार तूं विचारूंक नाका. आतां तुका एक हेजी खबर सांगली न्हू MRFची तुका आतां ती अर्दुकूट दवरली थिंगा मायकल म्हणटा आहलो आनी ते आमगे कोणाक घेयना आहले. कशेंय घेयनाय आमगे भुरगीं खूब जाण बेकार आहाय जावं काणकोण पोता हिंग पोता थिंग पोता. तेका एक मंत्र मारलो कसो जाण तूं म्हणलें पळय केन्नाय तुगे घराचेर कडेन फातर बी माल जायत कडेन तूं म्हजे बोलें तुजी कंप्लेन घेवन येनाका हांव. कितें तूं आज हे भुरगीं बेकार आहाय त्या कितेंय करूं शकताय म्हणलें. हो भिलो मायकल म्हगे शेजारी हो भिलो मागीर हळू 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 घेवपाक लागलो. तुवें आजुनूय MRFाक गेला आमगे रेफरन्स म्हगेल्यान म्हगे मोती देसाय भावाली कितली रेफरन्स आसता ते पळय थिंगा. कित्याक हांवें ती आयडियार कशी केली तें कशें सांगलें पळय हे बेकार आहाय आनी तुगे व्हडली घरान नळ्या घर हे फातर मारलो म्हाका तूं सांगनाका हांव म्हजे बरें. आनी खूब जाण म्हजे बरें कंप्लेन घेवपी म्हज्यान अशें पयशे ना तेन्ना पूण प्रत्येक हेजे म्हजे बरें कंप्लेन घेवन येवप तो अशें करता तेणें म्हाका अशें केलें तेणें म्हगे घराचेर फातर मारलें मातशें तेका विचार कितें कोणा भितर पडले तांकां मागीर कॉम्प्रोमायज करून सोडून हाडले. हे म्हगे बोल्सा पयशे नासतना म्हगेलें हें काम चालू आहलें घरा आसतना. आणि आसोल ना तुमच्या आई बद्दल आयकपाक आवडटलें म्हणजे तेंच्यांनी तुमकां झिरोंतल्यान कशें इतकें झिरो म्हणजे आमकां अशी व्हडली पयशेकाल करूंक शकना ना ती हय पूण तुमकां घडयलें. पोटाक कशें तरी घालन आमकां हें केलें शिकवण दिली. शिकवण दिली पूण म्हाका शिकोवंक मेळना तितलें कित्याक हांव मागीर पॉलिटिकल हितून गेलो. ना शिकवण तुमकां एटलिस्ट लायफान दिली. लायफ दिली लायफ दिलो. सर आतां आमी चल्या भुरग्यांक ह्या बिझनसांक पयला हय चडशे चले भुरगे आसता. हय आतां हे आमच्या सारके बायलांनी जावं चलयेंनी हय तांकां खुबसो प्रॉब्लेम्स आसता जावं लायफान तांकां एवरी स्टेजार तांकां एग्जाम दिवची पडटा. हय लायफान अडचण येवन सुद्दां तेंच्यांनी कशें फुडें सरप. पळय हें आतां हेणें आमचो गांवकारी म्हणून हेणें हें केलां कोण आमचो किशोर नायक गांवकार तेणें दिलां तेंच्या तुज्या हेका लागून ही आतां चली आहाय ती हेंचे फॅक्टरीन कामां वयताय रातीचे काम करचें पडटा. राती काम करून गेल्यार आवय बापूय तांकां राती धाडूंक सोदना. त्या टायमार तांकां त्यो बसी मेळनाय. कंपनीच्यो बसला आसला लागून आवय बापूय वचोन दिना कित्याक तांकां आपणाली चलयेली हें आसा आवय बापायक आसा आनी चड करून आवयक आहा. आवयक तुका राती काम करून वच म्हणपाक सोंपें म्हणून जावची ना पूण आतां थोडी स्वता वयताय ते दुसरे. पूण पयर किशोरान म्हणलां कितें तेणें म्हणलां चेडवां राती कडेन तुमी आतां धाडूंक सोदनाय जाल्यार जॉब कितको मेळटलो. तुमी वचोंक जाय तांकां एनकरेज करूंक जाय. हें गांवकार्या हितून आमगेले किशोर नायकान म्हणलां. म्हणटकीर चेडूं आतां फाटीं नाय सांग तुका. आज तूं रिजल्ट पळयलो जाय 12थाचो SSCचो चेडूं हाय कळना तितली चेडूं कमी नाय. आतां म्हगेली
धाकली चल्याली चली ती लंडनाक LLB केली, अमेरिका वचून मास्टर उलोव केलो, थिंगा जॉबूय मेळ्ळो. आनी आतां आमगे सद्या देवा कृपेन बिझनेस आहा. मगे चल्यान आनी ताका बिझनेसाक जॉइन केले. तूं शिकले म्हणून व्हडली जायना, कितें शिकलाय तेमी व्हडलो जॉब करचो आनी शिकले तेणे बारके बिझनेस करचे न्हू अशें आसना. आज तेणे हिंग जॉबा ताका दवरला, म्हणजे ऑफिस ताका हाती दिला, म्हणजे ताका एक पार्ट दिला. कितें तूं शिकलो ना, हांव इतलो शिकला, मागीर येदो व्हडलो जॉब जायो, ताका खूब व्हडलो जॉब मेळ्ळो अमेरिकाक. ताका थिंगा हाडलें कितें आनी आमचे समोराचे बिझनेस आसा तितून तेणी जॉइन करून गेला आनी पार्टनर केला. बेश्टे जॉइन न्हू, पार्टनर, कळना. म्हणजे अशें तशें आसो जाय. आनी चेडवांक तुमी करेज सोडूंकूच जायना, कित्याक चेडूं म्हणटा ती कमी नाय. कितें जशी चेडे काम करताय तशें चेडवांच्यान करूं जाता, तितली हें धरनाका तूं, कळ्ळें. म्हणटरीत आनी तुमी तितली हें जावपा सोदूं जायना, तुमी तुमगे भाशेन करेज करूंक जाय. कित्याक सांगता, बापूय आसोन आवय जर मेल जायी, ते बापायच्यान त्या भुरग्यांक हें करूंक खूब त्रास जाता आनी जमना तेंकां. आनी जर तर बापूय पयलीं गेलो आनी आवय आसात, ती आवय अशी एक कमी कशी आपणा पिलांक एक बंदा, तशी आवय म्हणटी त्या तरेची एक घडसाण भुरग्यांची. ती कितेंय करतली, आपूण हावची ना पूण तेंक हावयतली, कळना. आवय म्हणटी अशी, आवय कडेन जितली करेज आहा तितली बापाय कडेन आसना. समज आवय मेली आनी बापूय समज आहा जाल्यार ते बापाय कडेन कशेंच जमपाना आनी जमल ना. आनी इतलें आमी पळयले कडेन ना. आनी आवय मेल म्हणटा तो बापूय निमाणाक टेन्शन जावन तो बेगीन वयता. पूण घोव मेल जाल्यार तेलो ती घट्ट रावता सारकी. आपणाक भुरग्यांक आपणाक फुडार करूं जाय, जेवण हाडून घालूं जाय, अशें करून आवय म्हणटी सामकी आतां ती हें म्हणटाय त्या भशेन कोणटी आमची जाशी तसली आवय म्हणटी तशी. आवय कमी ना, कळना. अशें आहा. आणि आता मातशें सर तुमच्या हॉटेला बद्दल रेड क्लासिका बद्दल खुबशे हांवें रिव्यूज चेक केले, 90% जे तुमचे रिव्यूज आहा सगळे पॉझिटिव्ह आसा. बेस्ट फॅसिलिटीज आसा, इवन वेटर्सची बेस्ट सर्विसीस आसा. तुम्ही केन्ना पयलीं इमॅजिन केल्लें तुमचे धाकटे हॉटेल जाल्यार की हेजे व्हडले जातले, इतले गोंयान फेमस जातले, इतले सगळे लोक इतलो मोग गावतलो, कितें हांवें पयलीं कितें केलें, हांव कितें तरी हें मगे वाडयतलो बिझनेस. जेन्ना जेन्ना म्हजी रिजां धाकल्या तेन्ना प्रत्येक म्हाका कस्टमर म्हणा ते लायनी रावा बडे, दोनी वायटेन, ह्या वाटेन लायन त्या वाटेन लायन, पात्रांव आनी एक घाल मरे, पात्रांव आनी एक घाल मरे, हे आमी त्रास करता पडतो. आमकां तुमगेलें जेवण जेवून जाय बरें दिसता. दही सोयेगान तो दुकळे म्हणटा एक एंबानी 18 जून रोडाक, थिंगा मगे चल्या काडलान धाडलो आनी कितें भाटकार श्रीपाद म्हणटा का, अरे थिंगा आमगे एक लुगार मेळटा पळय, ते दुकळ्यान सामकें एक उतरान हां म्हणलें, समीर दुकळो म्हणटा, यो आपूण हें दिता, तुमी पयशे लागून कशेंय दिये आपणान चलता. आतां ते आमी हातीक घेयले, हातीक घेतकीर फर्स्ट फ्लोर जायत जाण मग ते फर्स्ट फ्लोर तुगे जातलें रे, तितले लोक पळय वयर वयर वयतलो रे, म्हाका मातशें धाकधूक जाली म्हण तूं, कळ्ळें. आनी पयशे जाय, ते घेवपा पयशे जाय, आमी इकती घेयले ते, आनीक हेर कामां पयशे जाय. म्हाका रमाकांत तांगले आनी किशोर म्हण तेणें हेल्प केलो गोवा अर्बन बँकाक, 40 लाख कितें तेणें म्हाका थडाक करून लोन दिलो. आनी म्हजे कितें बारीक कुटू आहलें तें केलें आनी ते आमी उबी केलें, कळ्ळें ना तुका. मागीर समिरा पयशे दिवपा उरले, समिरा म्हाका लायसन्स जावंक जाय, हें जाय, तेणें दोळ्ळी धांपून सायन मान दिली, तुका जाय तें लायसन्स घे, जाय ते पयशान तेणें फिकीर केलो ना. मागीर हळू हळू तेजे आमी दिले, ते दुसरे, पूण तेणें आमची बरें मन आसलो म्हणून काय कितें म्हूण कोण जाणा तो आमी पातेलो, तें जालें. तिसरें आमचे हिंगा पाट्यार ते मगे चल्यान तें तो प्रपोज सामको चल्यालोच, तो चल्यालो आमगे सुनेलो, थिंगा पयशे जाल्यार वय थिंगा आमी सगळे लोन काडलो क्रोटांनी पावनाय तरी आसता पयशे. आनी तुका हिस्ट्री सांगता, फ्रेंड म्हणलो कितें तें, एक फ्रेंड म्हाका सदां म्हणप, दात तुवें ते क्लासीक घाल मरे, आनी एक खिवय घाल रे, आपूण तुका 2 करोड दिता.
पळय हांव 2 करोड दिता आनी तो म्हाका गाडयांत बी घालन भोंव आनी तूं आपणा इंट्रस्ट नाका पयशे मात दी हांव पळया रे बँक आहाय न्हू आतां मगे चिंतप तशें बँक आहाय न्हू बँका कडेन कितें जाता तें पळयतलो ना जाल्यार तुज्या कडेन हांव घेतलो तितली कितें हें ना तितल्या आमगेल्या चल्यान ते गायले सगळो लोन काडलो चल्यान म्हाका म्हणलें दाद एक 50 लाख कोणा कडेन आसला पळय हांव म्हाका त्या मनशा याद येयली हांवें ते गेलो मरे येयलो च्या पिलो आनी येवन मगे रिजा बसयलो जाणा म्हणलें पळय म्हणलें ते हांव तुवें म्हणलें म्हाका जायते फावट सांगत आसलो आनी तो मगे बरो फ्रेंड अजुनूय बरो फ्रेंड त्याचे फाटल्यान तेगे काम कितलें आहाय तितलें अजुनूय केलाय सांगता तुका आनी ते कित्या लागून केलां आनी कित्या हांवें म्हणलें म्हाका एक 6 म्हयन्या तूं हें दी कित्याक मगे आतां 3 हॉटेल चलता न्हू 6 म्हयन्या 50 लाख दिवपा आमकां कांय न्हू जातलें आनी त्या भायर लोन काडला तो बारीक बारीक काम फारीक करतले ना अशें न्हू तें मगे इन्कम टॅक्स आनी कितें म्हणलो तो उठोन गेलो तो लास्ट लागून म्हजे बरें येयलो ना हो आतां म्हजो फ्रेंड कळ्ळें पूण तेजेर जायती अदृश्ट येयली जायती हें येयली तो म्हजे बरें येयलो आनी तो उगडास दवरलो ना तेगे म्हज्यान जाता तें हांवें काम करून दिलें ही मुगेली व्हडली हें आनी हेजेरच म्हाका दिसता मुगे कितें तरी फुडें फुडें वचत रावता पळय ना जाल्यार हांव ताका म्हणटा आसलो हें तुवें मुगे तें काम केलें ना वच गेट आवट ही म्हणपा म्हाका तांक कोणें दिलो ना आनी ती म्हाका दिवची न्हू म्हाका न्हू मुगे भुरग्यांक न्हू कोणाक दिवची न्हू कित्याक तो चुकलो तो दिवपा आसलो तेका एका दिसलें म्हाका दिलें जाल्यार हांव फटयता म्हणोन अशें दिसलें आसतलें पूण जेन्ना तो म्हजे बरें येयलो हें मुगे पळय मरे म्हजेर हें बोगलार जालें मरे तें हें जालें मरे तेका हांवें म्हजे भाशेन जाता त्या भशेन हांवें सपोर्ट केलो हें म्हजें मन म्हाका अशें सांगता तूं बदलो केन्नाय घेयनाका कोणाचोय कळ्ळें कितलोय तुका वायट करूं जेन्ना तुजे बरें येयलो तूं समज तुजे कडेन माफी मागल्या भशेन येयलो अशें म्हूण कर आनी तेजें काम कर कळ्ळें ना हें म्हजें सर तुमची जन्मभूमी कुंकळे कुंकळे. आणि कर्मभूमी पणजे पणजे करेक्ट ती कशी डिफरंट आशिल्ली तुम्ही कुंकळ्या बद्दल सांगात कुंकळे खूब तुका सांगलो हांवें कुंकळे म्हणजे जन्मभूमी पूण हांव तितलो हें जालो ना आनी तितून भितर आमचेर खूब अदृश्ट येयले खूब आहा आमगे खूब काणी आहाय त्यो आनी त्यो सांगो जाय आनी काबार जावची नाय आमी ट्रकय म्हण आसले आमचे 2 ते ट्रक मागीर तेन्ना कावरी चलत तेन्ना पट्टी मोडप हें मोडप ते लॉस जायत गेले मागीर आनी एक कितें आमचे एक्सिडेंट जालो तें जालें आनी मागीर हांव मातसो तेन्ना टेन्स जालें हांव खंय तरी हो गांव सोडून वयतलो बॉम्बे वयता म्हूण सांगलें तितलें हांवें बॉम्बे मुगे भावजी सांगलें म्हाका व्हर तुका व्हरता व्हरप ना अशें हांव लग्न जालां व्हरलें ना तिणें मागीर मुगे धाकले भावान मोतीन तो हितू आहलो तुजे आमगेले विक्स हितून सुप्रिम हें आहलो तो सेल्समॅन मोती देसाय आमचो आनी तेन्ना येयलो कडेन तो हिंगा फुलां हाडूं वचो आनी कितें वचो ते थिंग फुलां झाडां आसताले तेका खूब गुलाबाचे बिलाबाचे तेका खूब घोस तेणें व्हडली गार्डन केल्लें आमगे थिंगा मुड्डार सामकें तुका एक तरेन दिसता थिंगा आनी तेका खूब मोग आहलो ते येयलो कडेन एकल्यान सांगलें आनी तो मनीस आमगे बापायल्या सायकलीर बसोन मडगांव वचोन शिकलो मनीस आनी तो बांदेचोच तो केन्नाय तेका सांगो लागलो अरे तुगे बापायले बारार आपूण सायकलीन वचोन मडगांव वचोन शिकोवंक पावलो तेन्ना तुगे बापाय कडेन सायकल आसली कितें आनी अशें म्हणटा तेणें म्हणलें आमगे तें एक दुकान आहा जवळ म्हणजे झेब्या ते ती चलय ते कोणी चलोवप आसता पळय 2-3 जाण कोणी चलयले ते सोडून गेले आनी ते भावान म्हाका पोट दाखयलें